हॅलो गाईज, कशी आहात तुम्ही सगळी जण? आयज चवथीचो लास्ट दीस, सो 5वो दीस. सो आमी माशेलान गेल्ले. सो आतां घरा कडेन येता आमी, हांव आनी कौशल. घरा कडेन येवन पळयत जाल्यार साईराज आनी फटी येयल्लेलो आमगेर विजीट करपाक. भायर येवन पळयत जाल्यार बाबू फुगोट्यो मारता. सो पयलींची याद येयली म्हाका, आमी बीन पयलीं अशेंच खेळटाले. मागीर जालो जेवपाचो टायम. सो आमी जेवपाक गेलीं, सगळीं जाणां जेयता. मागीर हांव आनी मम्मा गेलीं मामागेर. सो तेंगेर आसली आयज देवी. मामागेर ती देवीची तयारी भाज्जेची, सो ती तयारी करता. आनी भैया थंय स्मॅश करतालो भाज्जेक. सो बारीक जावंक जाय ताका लागून ही पळय, ही तोपान आहा ती पळय, बारीक स्मॅश जाता आमची. आतां हांव तुमकां गणपती दाखयता मामागेलो. हो पळय मामागेलो गणपती. आनी ही बघ गवर. सो मामागेर म्हाज्या कुंबरजुंव्या, ही तेंची कुंबरजुंव्याची गवर. घरा येवन मागीर आमी बसले आरतींक. सो आरती करपाक लागले. सगळे सामके आरतीन गुंद जाले. तितल्यान पळयत जाल्यार आमचो भरत भैया आयलो. सो तो पुलीस ट्रेनिंगेक आसलो. आनी हो आमचो जय भैया. मागीर येयलो भटजी काका. तो उत्तर पुजा करूंक लागलो. तो म्हाजो भाव बसलेलो. सो उत्तर पुजा चालू जाली आनी आमी सगळीं जाणां हांगासर बसल्या. सो आमचो मूड ऑफ जाल्लो आहा, कित्याक की गणपती बाप्पा घरा वयता आनी चाची हांगासर गवर पावयता. वर्सां हरशीं मम्मा म्हाजी पावयताली अंदू. सो चाची पावयता. मम्मा मातशी बरी ना, सो ताका लागून सो आमी गणपती आतां भायर काडलो. सो गणपती बाप्पा मोरया करीत करीत आमी गणपती भायर काडटा. सो हांव, म्हाजो काका आनी भाव म्हाजो. मागीर आमी गणपती घातलो गाडयेन. सो हांव बसलेलो फाटल्यान गाडयेन गणपती घेवन. सो आमी गणपती बाप्पा मोरया मोरया करीत आमी पावोवपाक वयता. हे पळय सगळे आमचे गांवचे गणपती. सो गणपती पावोवपाक आमी सगळीं जाणां जमलेलीं आसा गणपती पावोवपाक. आमी गणपती आतां पावयता. सो दारीर आमच्या थंय फाटल्यान, घरा फाटल्यान गणपती मातसो हेवीच आसलो. सुशेगाद व्हरोन पावोंक जाय न्हू, कित्याक गणपती केदोय हाडूं येता. मनीसूच जाय व्हरपाक, सुशेगाद पावोंक. हो पळय व्यू गणपती लायिल्लो तो. आनी हांव म्हाजो हांगासर ब्लॉग सोंपयता. थँक्यू सो मच.